प्रितीच्या भयणी भावांनो, मानेवंत आग्नेलाच्या चवथ्या नोवेनांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। मानेवंत आग्नेल भुरग्यापणारूच बोलवंत मिशनार जावंक आवडेता हो चवथ्या नोवेनाचो विशय। मानेवंत आग्नेल ल्हानूच आसतना पवित्र सोबेन जातल्या भोगतीच्या वातावरणांत नेमीत मिसळ जावन पवित्र सोबेच्या मिसावांचो उत्तेजीत साक्षीदार जावंक पावलो। देवाचे येवजणे प्रमाणे दुसऱ्यांक बरो मार्ग दाखोवंक बावतिजमांत भुरग्यांक माकल्यांक। हें करूंक कांय भुरग्यांच्या काळजांनी कुटुंबान नेमीत केल्ल्या मागण्या उद्देशी तशेंच बऱ्या मुल्यांनी विणलोल्या जिविता वरवीं पाद्रीपणाक आनी म्हत्वाची जिविताक देव आपोवणी किर्लूंक येतात। क्रिस्ती आवय बापायन आनी वडिलांनी आपल्या भुरग्यांक मिशनारी आपोवण्याक उक्ती रावंक उर्बा दिवंक आमचे कुटुंब देव आपोवण्याचो मोळो करूंक मिसांव फुडें व्हरूंक मागुया। तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार। ह्या मिसाची इतेसावा हे पोरी दिनवासनेचे मीस भेटयता ब्रुनो मोंतेरो आनी फामील बांबोली। दिनवासनेचे मीस भेटयता केडन, प्रियंका आनी ब्रायन वालीस आगासाय। भुरग्यांचे बरे भलायकी पसत मागता एलेक्स आनी एनी कालंगूट। जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता सेंड्रिया कार्वालो कोन्सवा। कासंड्रा रोड्रिगीस दोळ्यांची नदर बरी आसूंक
आनी जिविताचो बरो सांगाती मेळूंक मागता रोजी रॉड्रिगीस बोगमालो. फ्रेजिया फेर्नांडीस हाच्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता फ्रँकी फेर्नांडीस सांताक्रूज. सगळीं आमी उबी रावून यादनिकांक येवकार दिवया. आपल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित मिसाचे बेटेक दोनया. ओही रुबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता खुदको दितार गा. ओही रुबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता खुदको दितार गा. आमी चोरलांचो देव सुटोत वेदार देव बोल मोगान आयल्या हेर वेळार. बाहे कोलकी कोकास आमची तयार दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. बाहे कोलकी कोकास आमची तयार दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. आमी तुजी देणी साबार आर्गां तुका दिवंक आयल्या हे जाग्यार. दोगोस आमकां देवूय नवे उपकार गांव मोग तुजो सोडटल्या संवसार. दोगोस आमकां देवूय नवे उपकार गांव मोग तुजो सोडटल्या संवसार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमीन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मानेवंत आग्नेलाच्या 97 पुण्यतिथी तयारेच्या 4थ्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयचो मुख्य विशय मानेवंत आग्नेल भुरगेपणारूच बोलवंत मिशनार जावंक आवडेता. मानेवंत आग्नेल नानूच आसतना पवित्र सोबेंत जातल्या भोक्तीच्या वातावरणांत नियमीत मिसोल जावन पवित्र सोबेच्या मिसावांचो उत्तेजीत साक्षीदार जावंक पावलो. जेजूचो शीस, जेजूचो रूपकार भुरग्यापणारूच पवित्र स्नाना वरवीं भुरगीं क्रिस्ताक एकवटतात. हो संस्कार घेतना दोवे न्हेसणे उद्देशी क्रिस्ताक न्हेसून आनी त्या मागीर पेटलोली वात हातांत घेतना क्रिस्ताचो उजवाड घेवन भुरग्यां आनी क्रिस्तां मदें खोल संबोध रचून येवन भुरगें मिशनरी जिविताक खांद मारता. देवाचे येवजणे प्रमाणे दुसऱ्यांक बरो मार्ग दाखोवंक बावतिस्मांत भुरग्यांक मागल्यांत. हें करूंक कांय भुरग्यांच्या काळजांनी कुटुंबान नियमीत केल्ल्या मागण्या उद्देशी तशेंच बऱ्या मुल्यांनी विणलोल्या जिविता वरवीं पाद्रीपणाक आनी मोटवाशी जिविताक देव आपोवणी किर्लून येतात. क्रिस्ती आवय बापायन आनी वडिलांनी आपल्या भुरग्यांक मिशनारी आपोवण्याक उक्ती रावंक उर्बा दिवंक आमचें कुटुंब देव आपोवण्याचो मोळो करून मिसांव फुडें व्हरूंक ह्या मिसां भेटेंत आमी मागुया. ही आमचे मागणें देवाक मानपाक आमच्या भुरग्यांचेर कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आसपाक हे आमचे मागणें देवाक उबारता आसतना
आमी वस्कोत आमी चुकता देवाचे काकुती कोलो मारून देवाचे बोगसणे मागुया म्हणून हांव पातकी सोरपोतवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बायगोन सदां सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूंक आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुजे पोरजेक गवळी दिवन तुज्या भुरग्यांची तूं जतन करताय. तुजे पवित्र सभेचेर तुजो भोक्तीचो आनी गोठायेचो ओतमो धाड. तुजे वेदीचेर तुजो सेवा धर्म चलोवंक आनी उर्बेन शिव वर्तमान परगटूंक फावो तसले मुनियारी उपजय. ह्या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भुरग्यांनो, सोम्याच्या एकवटांत तुमच्या आवय बापायक मान दियात. हो तुमचो कायदो. बासावणी लायलोली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी ही आसा बासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनी लांब हांव ह्या संवसारांत तुका मेळटलें. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयक दिवं नाकात. सोम्याचे शिकवणे पोरमोणे तांच्यो चुकी दाखोवन आनी बुद्द दिवन तांकां बरे देखीन वयर काडात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगळीं म्हणुया, दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासू सर्वेस्परा. तुजे भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वा आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब, दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी कोत्ता. जबाब,
दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां तांचे सोरशें हाडटालो. शिसांनी तांकां खोरायेन परतिलीं. हें पळोवन जेजू चळवलो आनी ताणें तांकां म्हळें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजें सोरशें येवंक दियात. तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचेंच. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सरचो ना. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाल स्टानो भुरगीं एका गोरेब्यांत व्हड देवाचें देणें. Children are precious gifts of God in a family. आनी जशें एक बी आमी जमनींत घालता आनी बी जमनींतल्यान बरें उत्पन्न जावपाक, बरें झाड जावपाक जायतो परामोस ताचो आमी करता. तेच भाशेन जेन्ना भुरगें एके फामिलीन जल्मता तेन्ना कसलो एनवायरमेंट गोरेब्यांत आसता ते भाशेन भुरगें वाडटा. आमी म्हणटा values are caught, not taught. बरी मुल्यां जायते पावटी बरी तत्वां भुरगीं पळोवन शिकतात. जायतें सांगल्यार केन्ना केन्ना भुरगीं आयकनात. तीं ऑब्जर्व करून शिकतात. आनी देखून कसलो एनवायरमेंट आमच्या गोरेब्यांत आसा तो आयज आमी जण एकल्यान नियाळ करपाक जाय. कित्याक भुरगीं जावन आसात देवाचीं देणें. आमी म्हणपाक जाता एक एक गोराबो जावन आसा एक आकारणेचें घर. इट इज अ फॉर्मेशन हावस. आनी ह्या आकारणेच्या घरांत एक गोराबो भुरग्यांक शिकयता. भुरगीं दुसऱ्यांक पळोवन शिकतात आनी बरीं तत्वां घेवन वयर सरतात. पवित्र सभा म्हणटा एक एक कुटुंब जावन आसा धाकटी इग्रोज.
A family is a domestic church. आनी जंय इग्रोज आसा थंय देवाचें उतर, देवाचो मोग, दुसऱ्याचो मोग आमी शिकता. आनी एक फामील, एक घरा भितर आकादनेचें घर, एक धाकटी इग्रोज, असलो एनवायरमेंट आमच्या घराब्यान उत्पन्न जावपाक जाय. आयची वाचपां आमकां ताचेरूच नियाळ करपाक लायता. पयल्या वाचपान आमी आयकलां 2 जबाबदारी आमकां दिश्टी पडटात. भुरग्यांची जबाबदारी एका फामिलींत आनी आवय बापाची जबाबदारी एके फामिलींत. बागेवन पावलो एफेसकारांक आयज पयले वाचपान आमी आयकलां, भुरग्यांनो, सुमयाच्या एकवटांत तुमच्या आवय बापायक मान दियात. तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी अशें केल्यार तुका बरें जातलें आनी लांब आवक हे संवसारांत तुका मेळटलें. भुरग्यांची जबाबदारी कितें? पयलें वाचप सांगता, आवय बापायक आयकोपाक, तांकां मानान लेखपाक. आनी अशें केल्यार तेन्ना आमी देवाचो मोग, आमचे रिलिजियस ट्रेडिशन्स, एकामेकाक मान दिवप, रेस्पेद दिवप, हें आमी शिकता. आनी हें भुरग्यांचें जबाबदारी बागेवन पावलो पयले वाचपान सांगता. आवय बापायचो जबाबदारी कितें? बागेवन पावलो सांगता, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयेक दिवं नाकात. सुमयाचे शिकवणे प्रमाणे तांच्यो चुकी दाखोवन आनी बुद्धी दिवन तांकां बरे देखीन वयर काडात. बरे देखीन वयर काडात. सो पेरंट्स बिकम्स मॉडल्स, एग्जाम्पल्स of faith, respect and love. जेन्ना आवय बापूय, दुसरे भाव भयण ती कशीं जियेतात ती भुरगीं पळयतात. वॅल्यूज आर कॉट, नॉट टॉट. आनी देखून एक आवय बापूय तो सदांच झगडटा, भुरगीं कितें शिकतलीं? एक आवय बापूय दुबळ्यांक, दुसऱ्यांक आदार दिवपाक तयार ना, भुरगीं कितें शिकतलीं? एके फामिलींत भुरग्यांक एनकरेजमेंट, उत्तेजन दिना, भुरगीं कितें शिकतलीं? तर आमचो घराब्याचो वातावरण कितें आसा ती आयज आमी जण एकल्यान चिंतपाक जाय. आनी बागेवन पावलून आमकां सांगलां, भुरग्यांची जबाबदारी कितें, आवय बापायची जबाबदारी कितें. शिव वर्तमानान आमी आयकलां, भुरग्यांची जबाबदारी आवय बापायची जबाबदारी आनीक आसा. भुरग्यांक ती जेजूक लागीं घेवन येतात. दे ब्रिंग देयर चिल्ड्रन टू जिजस टू ब्लेस देम. ही एक आवय बापायची जबाबदारी. भुरग्यांक देवाचो मोग दिवपाक, देवा सवें हाडपाक, तांचेर आशिर्वाद घालपाक. आनी देखून असलो एनवायरमेंट आमच्या घराब्यांत आसल्यार देन आवर फॅमिलीज बिकम places which can nurture vocations. आमी कुटुंबान वाडल्या आनी आमी आमच्या घराब्यान असलें वातावरण आसलें देखून केन्ना केन्ना सोयेक आमकां मेळटलो मिसांवांनी वचपाक. आनी जेन्ना असलो अनुभव आमकां मेळ्ळो तेन्ना आमी चिंतलें देवाचें आपोवणें आमकां मेळ्ळें आनी घराब्यांत तांणी उत्तेजन दिवन, तेंको दिवन वच मुखार, असलो उत्तेजन आमकां मेळ्ळें देखून आयज आमी याज्ञीक जावपाक पावले आनी एक मिशनरी प्रिस्ट जावपाक पावलो. सो देखून जेन्ना असले घराबी आमकां मेळटात तेन दे बिकम प्लेसीस, स्पेसीस फॉर वोकेशन टू कम.
आनी देखून आयज आमी सगळीं जेन्ना पिलार आयिल्लीं आसात एक एकल्यान नियाळ करपाक म्हज्या गोरब्यांत वातावरण कितें आसा, भुरगीं आमच्या गोरब्यान कितें शिकतात, भुरगीं आमच्या गोरब्यान कितें ऑब्जर्व करतात, आमच्या समाजान कितें ऑब्जर्व करतात, ते प्रमाणे भुरगीं वाडटात. When they are born, they do not know anything. तांची पयली सोयरीगोत आवय बापाय सवय, तांची पयली सोयरीगोत आपल्या भाव भयणां सवय. And how they are grown into this family. Today we see the society how it goes, because each family is a foundation of our society. Family तर गोट आसात, बऱ्यो आसात, समाज गोट, पवित्र सभा गोट. फामिली तर आल्ल्यो जे आमी पळयता आतां, समाज आलता, पवित्र सभा आलता. तर आयज आमी दोन मॉडल्स आमचे मुखार आसात. जेजू, मारिया, जुजे तांची फामील आमकां एक मॉडल. आनी आमी जाणो जेजू एक दीस जेरुसलेमाक सांडलो आनी आवय बापूय एकदम सोदूंक लागले. आनी जेजू तांकां जबाब दिता, नकळोत आसले तुमी बापाच्या घराक आसपाक जाय, हें म्हजें मिसांव म्हणून. भुरगो वाडटा वाडटा जायते क्वेश्चन्स, क्युरियोसिटी ताच्या मदीं आसता. आनी जेजू एक भुरगो कसो तांचे बरोबर भासाभास करता. भुरग्यांकूय जायतें विचारपाचें आसा. आनी आवय बापायक तो जायना जाल्यार एक बरें कोणाबलेक वचोन ही ताची क्युरियोसिटी आमी वी नीड टू fulfill his curiosity, the questions that arises. मागीर जेजू मेळटकूच जेजू आवय बापायक मारियाक आनी जुजेक खालती रावता. आनी खालती रावलो देखून जेजू जाणवायेन पिरावेन वाडपाक लागलो. ही आमकां फामिलींत मेळटा. आनी देखून जेजूक आपली फामील जावन आसली, ओत्मीक वाड जावपाची फामील, टू गिव अ स्पिरिच्युअल ग्रोथ टू द पर्सन. हें जेजूक आपले फामिलींत मेळ्ळें. तांचे रिलिजियस ट्रेडिशन कितें आसात ते फॉलो करपाक जेजूक शिकयलें. आनी असल्या वातावरणान जेजू वाडलो. दुसरो मॉडल आमचे मुखार आसा बागयोंत आग्नेलाची फामील. बागयोंत आग्नेलाची फामील व्हडली ग्रेस न्हय, पूण पाद आग्नेल हे फामिलीन वाडटा आसतना थोडी तत्वां मुलयां पाद आग्नेल शिकलो. जावं खालती जावपाक, जावं आवय बापायक मान दिवपाक, आवय बापाच्या मार्गदर्शना वरवीं चलपाक, कितें पाद्री आयताराक सांगता तें दुसऱ्याक सांगपाक. आनी ताचें मिशनरी काम असलें धाकटो आसतनाच सुरवात जाली. वाड्यांत भुरग्यांक आपोवन हाडून तांकां बरीं उतरां दिवपाक, तांकां दोतोन शिकोवपाक, हें ताच्या फामिलींत पाद आग्नेल शिकलो. आनी जेन्ना पाद आग्नेल आपल्या फामिलींत तें सगळें शिकलो तेन्ना तोय एक बरो मिशनर जावपाक पावलो. तर आयज ह्यो दोन मॉडल्स फॅमिलीज आमच्या मुखार आसात. आमकां टायम मेळटा तेन्ना ह्या फामिलीचेर नदर मारपाक, जेजूचेर फामिलीचेर, तशेंच पाद आग्नेलाच्या फामिलीचेर नदर मारुया. आनी आमच्यो फामिल्यो, आमचे कुटूंब असले जावपाक आनी असल्या वातावरणांत ओदीक आपोवणी आमकां मेळपाक आयज किरीत भाशेन पाद आग्नेलाक मुखार घालून आमच्या सगळ्या फामिलीचेर आशिर्वाद मागुया. आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद मागुया. तांची सपनां आसात ती मुखार वचपाक तांचेरूय आशिर्वाद मागुया. आवय बापायचेर आशिर्वाद मागुया. आनी किरीत भाशेन आयज आमी मागुया ओदीक आपोवणी उत्पन्न जावपाक
मिशनरी जिवितांत वेंग मारपाक असलें उत्तेजन आमच्या भुरग्यांक मेळपाक फादर मुखार घालून देवाचो आशिर्वाद पवित्र आत्म्याची जाणबाय आनी कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची मागणी आमचे काळजाचे आवडे आतां आमी बापा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान गवळी बापांनी यादनिकांनी आनी मोटवाशांनी आपलें काळीज एका ल्हान भुरग्या सारकें निर्मळ आनी पवित्र दवरूंक आनी हे वरवीं ते आमच्या सोम्याच्या मोगाचो पोरमोळ आपल्या जिविता वरवीं आपले पोरचेताय पावूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घाल्ले पोरजेची सेवा करतना भुरग्यां सोवें केरीत हुस्को दाखोवंक आनी वेगळोचार करिनासतना शिकपाच्यो सवलत्यो सगल्या भुरग्यांक एक सारक्यो दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची शक्ती मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. अनाथ भुरग्यांक तांचो सांबाळ करतल्यांनी फावो तो मोग दिवंक आनी गरीब भुरग्यांक फावो तें जेवण खाण आनी शिकोवप फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी आमचेच पासत मागुया. आमी आमच्या भुरग्यांक व्हडलीं सपनां सोपणूक सांगतात तेन्ना साद्या चालत्या जिविताच्या वावराचो आनी पेल्याचो मोग तांच्या काळजांत घालूंक आनी क्रिस्ती तत्वां वरवीं तांकां वाडोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या भुरग्यांनी देवाचो ताळो आयकून देव आपोवणें उदार मनान आनी काळजान स्विकारूंक आमी मागुया. तेच परी आमच्या सगल्या सेमिनारिस्तांनी संवसारीक बोलोवण्यांक पूर्ण तरेन पाठ करून आपली आकारणी सुफळायेन करूंक पावूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. थोडोच वेळ ओगीच रावन आमच्या सोन्याकल्या फामिलीचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमची खासगी मागणी आ पर्सनल प्रेयर्स आ दोगीपणीन बापाक उबारुया. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Widzicie poro, a tam za
Tobie czujta, taka jak woda i guzmata. Mogal Bapa, doja nudry i wieczori, manum tuge i wieczori, manum tuge i tuji puja করছি নমস্কার কাকুর দিন বাস্তেনি পিছবলি সোরচ নাচে নাবি বেঠই তাও দেবা দুর্গি তুজি মগাল বাপা দয়ালো দ্রে ই বেঠই Manum tuge i betoni manum tuge मोच्या बाबा भयणीनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सोरपोतभेदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पोर मानून घेवंक. मोगाळ बापा तुजे पोरजेची मागणी आनी दाना मोगान स्विकार कर. तुज्या पवित्र गुटाचें मुन्यारपण चलयतात तांची संख्या वाडय आनी तुज्या मोगांत आनी सेवेंत तांकां बालगून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसून तुमचे सवे आसूं आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची गेली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितिमेत तुका वखणटात तारोन मेळ्ळोली तुजी परजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासतात तुज्या सोंता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, Dolbaraco सर्वेस्पोर Povit, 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 Dolbaraco सर्वेस्पोर Sorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवान Sorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पोराचे नावे ताका जोय सर्वेस्पोराचे नावे ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच खोशेन कोस्ट मोरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो गोठ परगोट या. Gesù तुझे मोरोन आमी समोरुंका, तुझे पुनर्जीवन कोण आमी परगोता. तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजें पोलजलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती चौपती भाग्योन तुजे भाग्योन दोन दूत आनी सवकाली तुका मानल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्विधार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेसून आमकां एक कुटुंबाचें मागणें शिकयलां आनी देखून आमी म्हजो बाप वा तुजो बाप आमी म्हणना, पूण आमी म्हणटा सगळीं आमच्या बापा म्हूण. हेंच जेजून शिकयलेलें मागणें आतां आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझ्या राज्यात येव तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणयां पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्गदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आमी शेवंक वेता ती आमचेर चोट्टी आनी कास साडिना जावंक पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अक्कत दिवंक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगळी आमी सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Janava ektai zalia doga tega zanamode Kore santa tuya vasa Mochanava ektai zalia doga tega zanamode Kore santa tuya Luka mangita, kalsam down sugli, Luka bondita, amche modelau Jesus. Mochanava ekai zalia, Luka tega sana mode, Kore santa tuya vasa. Mochanava Santa
तुझे घेऊन तुझे करून आम्ही एक जाता आमचे बोधे राव जेजू मोच्या नावान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे कोणे सांगता तुया वासा मोच्या नावान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे कोणे सांगता तुया जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बापा सुर्गींच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या तुवें पवित्र सभेच्या शेतांत वोंपलोलें बी ह्या मोगाच्या संस्कारा वरवीं किल्लून वाडोवंक आनी जायती थोन्नाटे तुजे साखरेक लागून आपल्या बाबा भयणीची सेवा करूंक मुखार सरूंक हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसुया आनीक एक पावटी इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार ह्या ब्रेस्तारा दिसाक तुमकां जायत्या जाणांक पळोवन आमी खुशाल देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी मोगाळ इश्टानो तुमची केरीत इतिहासावा पासत मिसा आमच्या ऑफिसांत तुमी दिवंक येता आमचे पिलार संस्थेचे एक मासीक फादर अग्नेलस कॉल आनी सातोडे वावराडो इस्ट उजवाडाक येता तांचेर आमच्या मिसावाच्या वावराची खबर आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन मेळटा आमच्या ऑफिसाचे भायर कावंटर आसा थंय वचून तुमी सबस्क्रायब करचो आनी आमकां तुमचो आदार दिवचो आमचे पिले संस्थेंत पाद्री जावंक सोदतल्या सेमिनारिस्टांक तांचे शिंकपाक आनी आकारणीक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसीस डेस्क ऑफिसांत वचून मेवची इश्टानो मानिवंत अग्नेलाच्या मजतीन जायते उपकार मेवतात ते तुमी वायस पोस्टुलेशन ऑफिसांत येवन कळोवचे कित भाशेन एक्सरे रिपोर्ट दुयेंत आसलो तेन्ना आनी दुयेंत ताची पिकोवण मेवल्या उपरांत हे रिपोर्ट मेवल्यार आमकां आनिकूय बऱ्याक पडटलें इश्टानो ह्या वर्साक आमी सेमिनारीच्या हॉलांत पिलार मिशन एक्झिबिशन घातलेलें आसा आनी ती आमी केरीत भाशेन आमच्या भारताचो संस्कृती जंय पिलार फादर्स वावर कोत्तात त्या त्या जाग्या वयल्यो वस्तू आमी घातलेल्यो आसात तुमी वचून त्यो पळोवच्यो आमच्या भारताची संस्कृताय अणभवूंक प्रयत्न करचे तुमकां कोणाकूय पेंडलाचो कोर्स दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत मेवचें अंडरस्टँडींग वॉट वी सेलिब्रेट जे आमी समारंभता ताची समजणी आमकां समजूंक हो बूक भायर सरलेलो आसा तो बूक पुस्तक शाळांत विक्रेक आसा मोगाळ इश्टानो नोव्हेंबराचे 15 फाल्यां 10:30 वरांचे मीस आमी केरीत भाशेन पिळेवंता पासत भेटयलेले आसा
आनी ह्या मिसार आमी कुमसार मीस आनी पवित्र तेलान ह्या आमच्या दुयेंत जाणट्या लोकांक आमी मागतल्या म्हणटूच तुमच्या घरांनी पिडेंत आसतात ते तांकां हाडात. तशेंच फाल्यां सांजचे 9:30 वाजता ते सकाळीं 5 वरां पर्यंत फाल्यां शुक्रारा दिसाक 15 रातचे नायट विजील आसतले. आनी नायट विजील फादर पेद्रू कोस्ता आनी ताचो पंगड कोनसुवा चलयतलो. ह्या नायट विजिलांत आमी केरीत भशेन मानियोंत आग्नेलाक सांत मेळोवंक मागतले म्हणटूच तुमी येवन ह्या नायट विजिलांत भाग घेवची. बांबोलीम गोवा मेडिकल कॉलेजींत ब्लड बँक हाची सहकारान कॅरिंग सोल्स गोवा ही संघटनान नोव्हेंबराचे 18 सकाळीं 9 ते 12 मेरेन ब्लड डोनेशन कॅम्प आमच्या मिशन सेमिनारींत आसतले. जांकां आपले रगत दिवपाची खोशी आसा तांकां आदले राती 6 वरां न्हीद पडोवंक जाय. नातूर रगत दिवंक जावचें ना. रगत दितेल्यांची पिराय 18 ते 60 वर्सां मदीं आसूंक जाय. रगत दिवंक येवचे आदीं 2 वरां पयलो बरो ब्रेकफास्ट वो नास्तो करूंक जाय. तुजें रगत दान जातलें तुज्या घरच्यांक देणें. रगताचें दान म्हणल्यार गरजेवंतांक तुमचें जिवीत म्हणटूच तुमी ही गजाल तुमच्या इश्टमित्रांक वो वॉट्सॅपाचेर दुसऱ्यांकूय सांगची म्हणून आमची कालती मागणी. मोगाळ इश्टनो, मानियोंत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आयज सिंपल आनी राहुल दाबोलींतान वास्कोतान अशें सांगूंक लायता. जेन्ना 2023 वर्साक हांव दुसरे फावट गरबेसपणाचे बेसार आसली तेन्ना दोतोरान म्हाका कळयलें की म्हज्या गर्भांत उदक चड आसलें. ते खातीर कुसव्यांत आसलेलें गर्भ संकश्टांत आसलें आनी भुरगें घडयेक वाचूंक पावचें ना. हांव एकदम निराशी जालें आनी त्या आकांताच्या वेळार हांवें मानियोंत आग्नेलाक उलो मारलो. म्हाका जल्माचें आसलें तें दुसरें भुरगें कशेय भाशेन वाचूय म्हूण. मानियोंत आग्नेलान म्हजें मागणें आयकलें. जिरूल कोश्टांनी ओर्चुलांनी हांवें ह्या नव्या भुरग्याक जल्म दिलो आनी म्हाका एक सोबीत सुंदर बाय जालें. आयज म्हजी बाय 10 म्हयन्यांची आसा. एकदम बरें आसा. हांव देवाक दिन वाचतां आनी मानियोंत आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो मान मेळूं म्हूण मागता. हय मोगाळ इश्टानो, भावार्थान केलेलें मागणें आनी भावार्थान केलेलें मागणें देव जिरूल आयकता. तुज्या जिवितांत दूख आसा, कोश्ट आसा, प्रश्न आसा, दुयेंस आसात, भियेनाका. तुजो भावार्थ जागोय. कित्याक जेजून म्हणलेलें आसा तुज्या भावार्थांतल्यान तुका तारण मेळटलें. म्हणटूच आयज जेन्ना आमी मानियोंत आग्नेलाच्या पांयांशी आयिल्लीं आसा पयले सुवातेर आमचो भावार्थ जागोवया आनी ह्याच भावार्थान ही आमची सगळीं तेसावां मानियोंत आग्नेलाच्या मजतीन बापाच्या हातान घालुया. आनी आमची पासत मागतना इश्टानो जायत्या जाणांनी तांची पासत मागूंक लायला. तांचोय उगडास करुया, तांचेय पासत मागुया. ह्या दिसांनी आमी केरीत भशेन मानियोंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळोवंक मागतात. म्हणटूच ही सगळीं तेसावां आमी एकठांय करुया आनी सगळीं उबी रावन मानियोंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. सगळीं उबी रावुया. उपकार मेळोवंक मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवासी मनान आमी अडकता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोरया लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियोंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्यांच्या उजवाडान मानियोंत आग्नेलाच्या भाग्यवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानियोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार. तुजी गरज उबार. तुमच्या भुरग्यां पासत मागात.
पिलार सोस्तेक देव आपोणी जाय भुरगे जाय तुमच्या भुरग्यां मदें देव आपोणी आयल्यार पुरो म्हणून मागात. एक कुणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. अगणीत काकच्या देवा सोड पोट पडून तुझ्या पांयां सोशी आमी मागताव व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट पुरगोटणे उद्देशी मागता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे नावी आमेन. निमणें गीत सोबतूच पिढीवंताचेर आशिर्वाद इगोर्जेंत आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून सर पोदबेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर जण एकल्याचेर आशिर्वाद घालूं. बसून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Sa